येवकार गोंयकारांनो आयज आमी शिरोड्या आसा तुमकां अपडेट दिवपा लागून आमगेल्या सपोर्टरांक आमच्या चाहत्यांक आमचे बरे मागप्यांक नजारो पळोवपा शकता तुमी हो आमच्यो कंदमुळां स्पेशली आयज कंदमुळां दवरलेली आसा आमी शिरोडकारांक आनी बाकीच्या लागसरच्या एरियाच्या लोकांक लागून आमचे बरे मागपी येवंक लागलेले आसा. सो पयलो म्हटल्यार मुंडल्यो आसा आमचे कडेन मुंडल्यो गांवठी परत मिडियम सायज पळय काटे कणगां तेज्या नंतर मोठी पळय काटे कणगां आसा मोठी मागीर पळय आमचे कडेन आसा ते चिरके लाल भडक पिंक पळय चिरके आसा फ्रेश कंदमुळां पळय पावर सोर्सीस विटामीन प्रोटीन सगळे. मागीर पळय सुरींग आसा आमचे कडेन सुरींग नेक्स्ट आयटम आसता पळय भुईमूग भिकणां टायमपासा उकडून खावपाची चावे कडेन गेमी पळयत तेन्ना. एक्स्ट्रा आसा ते आमचे कडेन कारांदे आसा पळय गोड कारांदे आतां वयले कारांदे वयले झाडाचे आनी हे आसा ते मुळाचे. सो एक हो विकतालो सुद्दां आमकां एक अभिमान दिसता की आमी लोकांक बरें कितें तरी बरें एनर्जी बरें आयुश्य बरें आरोग्य घडपाचें जावपाचें अशें आमी कितें तरी विकतात. एक अभिमान कसो दिसता आमकां प्रावड फिलींग जाता कारण हितून कसलेंच कॅमिकल ना कांय ना. आतांचें जनरेशन म्हणटा तशें खंय तरी भरकटटा फास्ट फूड आनी कितें नाका जाल्ले त्यो गोश्टी खावन पूण फास्ट जें आसता तें खंय ना खंय तरी फास्टूच म्हणटा तशें नश्ट जाता. सो हें खरें म्हणल्यार आमचे पावर सोर्सीस आसा सुपर ते आमचे फूड म्हणटा तशें. सो हे पयलू पासून पिढ्यान पिढ्या हें आमचें पयलू पासून आमी तें खायत आसा. जाणटेल्यांचें हें आयज आमचें आयडेंटिटी म्हणटा तशी कश्टकरी समाज आमचो दोंगरार खणोन शेतांनी खणोन म्हणटा तशें हें सगळें पिकयता. सो कितलो अभिमानाची गोश्ट पळय आनी आमी तेच ते हितूंतल्यान येता. आमी बी कश्ट करीत आमी बी दोंगराचें काम करपी अशे कितलेशे लोक म्हणटा तशें मेजॉरिटी आमचे गोंयकार हे दोंगरांनी कुळागरांनी शेतांनी काम करतात आनी कितलें बरें आमकां हें खावपाक मेळटा तें पळयता. हांव प्रत्येक गोंयकारां कडेन आतांचे जनरेशना कडेन मागता की हे जे इन्फॉर्मेशन आसा ती भुरग्यां कडेन पावयात भुरग्यांक तेजी इम्पॉर्टन्स सांगात कारण आयज ती काळाची गरज आसा. आमी फास्ट फुडाचे इतले आहारी गेल्ले आसा की आमकां तेजे फुडें आनी कांयच दिसना पूण भायले म्हणटा तशें जोडून वयता हितून आनी तितून आमचें आरोग्य म्हणटा तशें बरें उरना. सो हांव परत एकदां रिक्वेस्ट करतालो आमच्या गोंयकारां कडेन आमचे जाणटेल्यां कडेन आमचे जे आठवी पिढी आहा तेंचे कडेन की तुमी ह्या आतांच्या जनरेशना कडेन हें मॅसेज पावोवची तेजें इम्पॉर्टन्स सांगचें कारण हें जें आसा तें कितें आमकां पयशेच मेळपा लागून न्ही पूण एक आमचे गोंयकार एक हेल्थी उरचे होच एक उद्दिश्ट आसा आनी आमी जाता तितले प्रयत्न करताले हें तिगोवन दवरपाचें आनी फुडें आनी चड प्रमाणान म्हणटा तशें बाजारान मार्केटान जावं एक्सपोर्ट सुद्दां कशें करूं मेळटलें हेजेर आमी विचार करताले. सो आमची जी विश्वस्त कृषी कोऑपरेटीव एम्पॅक्स लिमिटेड आसा सो ती अस्तित्वात येयल्ली आसा हेच खातीर की आमी जे शेतकाऱ्यांचें कितें आसा जावं बरें कितें आरोग्याचें आसा तें कशें आमी प्रिजर्व करताले कशें फुडें वताले कशें वाडयताले आनी शेतकाऱ्यांक ताचो लाभ करून दितलो होच आमचो एक उद्दिश्ट आसा. सो आनी एक गजाल दाखयता तुमकां
अभिमानान आनी गॅरंटीन सांगताय पळय, हे जे आमचे कडेन चिकू आसा पळय ते इतले टेस्टी लागता, म्होंवा सारके लागता आनी केन्नाच वेस्ट म्हणटा ते जावपा ना, कारण आमी सगळे चेकिंग करूनच हाडटा, खावनूच हाडटा आनी भरोसेमंदूच हाडटा. सो मुद्दाम तुमी जो आज पर्यंत गोंयकारांनी जो आमच्या सपोर्टारांनी आमचे विश्वास दवरून पळय तुमी आमकां गिरायक घालता आनी आमचो हें वाडयता व्याप, तितून आमकां खरेंच अभिमान दिसता. तितूंतल्यान बाकीचेय मोटिवेट जातली अशी आमकां गॅरंटी आसा. देव बरें करूं. असोच मोग आसूं.